कित्येक वरांच्या संघर्षा उपरांत परवरी आशिल्लें वडाचें झाड सुकूर हांगासर रिलोकेट केलें। हे झाड 2 ते 3 पार्ट्स करून व्हेल्ल्याची म्हायती मुखार येता। मात गरमेचें वातावरण आशिल्ल्यान हे झाड कितपत जगतलें हाचे विशीं कांय सांगूं येना, पण ग्रीन एक्सपर्ट उलयले। त्याच प्रमाण देव खापरेश्वराची मूर्ती रिलोकेट करपाक स्थायीक राजकारणी आनी एक्टिविस्टांनी जायतो विरोध केल्लो। त्याच प्रमाण लॉ अँड ऑर्डर परिस्थिती जावची न्हय म्हण तात्पुरतें काम बंद करून फातोडे पाऱ्यार ही मूर्ती व्हरून गिरी वाठारांत एका कंटेनरांत दवरल्या। तशेंच थंय हाय सेक्युरिटी नियुक्त केल्या। मजगतीं ज्या कामाक परमिशन ना तशेंच आसा जाल्यार आमकां ऑर्डर दाखोवची म्हण लोकांनी बोवाळ घाल्लो। त्या कामाक 2019 कन्सेंट टर्म्स सायन केल्ल्याचें एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरान उघड केलां। हातून देवळाच्या केअरटेकराची लेगीत सायन आशिल्ल्याचें एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरान सांगलां। तशेंच हाजेर उलयतना स्थायीक आमदार आनी मंत्री रोहन खंवटे हांणी कांय लोक आपली मतां बदलपाक पळयता आनी लोकल राजकारण करता अशें म्हळां। त्याच प्रमाण हे सगळें आपूण ओपोजिशनान आसतना 2019 जाल्ल्याचें ते म्हणटात। हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो 2019तल्यान 22 जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना हे जे लोक आज उलयतात त्याच लोकांनी कन्सेंट टर्म्स फायल केल्ले, तातूंतल्यान हे सगळे तांणी एग्री केल्ले। ना जाल्यार कन्सेंट टर्म्स सरकारा कडल्यान घेयात आनी तुमी कन्सेंट टर्मार कोणे कोणे सायनी मारल्यो त्यो पयल्यो पळयात। कन्सेंट टर्म्स करतकच सुप्रीम कोर्टान फायल जाल्ले, सुप्रीम कोर्टान कन्सेंट टर्म्स फायल जावन मागीर ते काम टेंडर जालें आनी काम सुरवात जाली। त्या टायमार आमदाराचो रोल नाशिल्लो। आज जेन्ना सेंटराचो जेन्ना प्रोजेक्ट आसता त्या टायमार जेन्ना लोकल हेच लोक जेन्ना तेन्ना कन्सेंट आपले ओके म्हणटा करा तुमी म्हणून, आनी आतां जेन्ना एकदम विचार वेगळे करूंक वतात तेन्ना राजकारण जेन्ना ते जाता लोकल लेवलाचेर त्या टायमार म्हाका दिसता हे उलोवप योग्य न्हय। टेम्पल आसा पळय इन 2019 पेटिशनर हांगासरले परवरचे जेन्ना कोर्टान गेल्ले आनी आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कन्सेंट टर्म्स तेंच्यांनी फायल केल्ले बिफोर द सुप्रीम कोर्ट इन 2019 आनी ताचेर क्लियर बरयल्लें आसा जी स्ट्रक्चरां सर्वे नंबर 393/3 ह्या जाग्यार आसा ती काडपाक जाय आनी केअरटेकर कार्तिक कुडणेकर खपरेश्वर देवस्थान हाची सिग्नेचर आसा। त्या प्रमाणे ऑब्जेक्शन तेंचे कांयच ना अशें जालें। आमकां इशूच ना आमी काडले। So one buck does not make a difference. One buck absolutely doesn't make. It is we have to look on the survival rate of this tree now. One buck it will spring back in place. What is the survival percentage you think? So very difficult to say survival because this is not the time of the year in the first place. We are in February, March. It is hot now. It is like a surgery. How well we look after the tree post monsoon. It's just not taking a planting today. Somebody has to monitor and make sure, as I said. We have to make a motto. We have to put some suttas, mollas, keep the tree cool, and misting the tree to 4 to 5 times a day is essential. It's like after surgery, how you look after the patient. So same way we have to treat it that way. सध्या हांगासर तुम्ही पळोवं शकता ज्या जाग्याचेर खापरेश्वर देवाची मूर्ती दवरल्या त्या जाग्याचेर पुलीस बंदोबस्त दवरलेलो आसा। कशे तरेन LPSI आसा, PSI आसा, पुलिसांचो बाकी स्टाफ सगळो हांगासर डिप्लॉय केल्लो आसा। आता फुडें व्हरोन आमी तुमकां दाखयता ज्या जाग्याचेर जी मूर्ती दवरल्या व बाकीचे जे देवाच्यो मुर्त्यो ज्यो आसात त्यो तेंच्यांनी ज्या जाग्या वयल्यान हाडून आतां रितसर व्यवस्थीत आनी सुखरूप प्रमाणे ते दवरता हांगासर। देव खापरेश्वर याचे दर्शन आम्ही तुमकां दिता। इतले भाविक जे काल एग्रेसिव्ह जाल्ले त्यांची मनां जी दुखलेली तो देव खापरेश्वर त्याचे दर्शन आम्ही तुमकां दिता आता।
भायल्यान आमकां खंयच अशें दिसना मुर्ती डॅमेज जाल्या अशें दाखोवंक शकता. अशें दिसून आतां आख्खे जे ट्रेडिशनल तांकां हाडून ना दवरले. काल जशें सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो की रितसर वेवस्थीत जागो पळोवन घुमटी बांदतले, देवूळ बांदतले आनी मुर्ती जी आसा ही परत पयले भाशेन स्थापीत जातली. फुडें जितली अपडेट आमकां मेळटली की खंय तो जागो स्पेसिफीक तांकां मेळटलो, कशा तरेन देवूळ बांदले वयतले, कशा तरेन घुमटी बांदली वयतली आनी देव खापरेश्वर थंय परत एकदां स्थापीत जातलो. हे फुडें जी कितें अपडेट आमकां मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, परवरच्यान. कट करतो ना.